बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे असू. तुमचे सगळे असून या पवित्र मिसांत आमी बरी भशेन वांटो घेवंक आमी पातकां केल्यान ताचे बोगसणे मागूंक लानवी खायेन म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगडो अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमची मागणी आमची देसावा ह्या मिसांत दवरुया. आयच्या मिसार ही देसावा संत आर्गांचे मीस रिचर्ड आनी मारिया रोड्रिगीस आयज तांच्या काजाराचो वर्साचो दीस तांचे पासत मागुया. आनी सोंपलोले मारिया संताना कुसेसांव पेरेरा पयल्या वर्साचे मीस हे आमचे भयणी पासत मागुया. कसलेय पातकाक लागून आजून स्वर्गार पावपाचे उरले जाल्यार देवान तिच्या पातकांचे बोगसणे दिवन तिका आपल्या गोपान घेवं. तेच भशेन आयज जल्माचो दीस समारंभात जॉयल फेर्नांदीस आनी जोआनिता बाप्तिस्टा तांच्याय जिविता पासत देवाक आर्गां दिवया आनी तांचे पासत मागुया. देवा आमच्या सर पदवीदार बापा, जेजूच्या कुर्साच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां तुजी करून घेतलें आनी ताच्या पुनर्शिवंतपणा वरवीं सासणाचे मोहिमेक आमचेर तुवें मोर मारलें. मारिया संताना तुजे दुवेक ह्या जिविताच्या सगळ्या बासपासांतली सुटय आनी तुज्या विंचलोल्यांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा बगूंक तिका फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. बागेवन पावलून फिलिपकांक बरलें चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमी की सुनोतीची कोरी पोलसा आनी आमी देवाच्या आत्म्या वरवीं ताका बोसताव. मासा रक्ताचेर आमचो विस्वास ना, पूण क्रिस्ता जेजू सवे सगलो आमचो अभिमान. आनी कोणूय मासा रक्ताचेर विस्वास दिवंक आपणाक कारण आसा म्हूण समजता जाल्यार म्हाका अदीक कारण आसा. 8 दिसाचो आसतना म्हजी सुन्नत केल्ली. हांव सोलमान जुदेव, इस्रायलाच्या पोजेचो, बेंजामिनाच्या कुळाचो, हेब्रेयांक जल्मल्लो हेब्रेव. सुमोती फुडें हांव फारिसेव. हांव उर्बेवून देखून हांवें पवित्र सभेक दुमाळो दिलो. सुमोती तावन उपजता त्या प्रमाणीकपणा फुडें हांव चुकी मेकलो. ह्यो सगल्यो वस्तू आदीं म्हाका फायद्याच्यो दिसताल्यो, पूण आतां क्रिस्ता पासत त्यो नुकसान दिसतात. खरेंच सुम्या जेजू क्रिस्ताची ओळख म्हणल्यार येदें वतें भाग, की ताचे मुखार हेर सगळें म्हाका नुकसाण म्हूण हांव धरतां.
ताच्या मोगान हे सगळे होगडावंक हांव कबूल जालो. म्हाका फकत एकलोच क्रिस्त मेळ्ळो जाल्यार आनी ताचे भितर रिगून रावंक म्हाका फावो केले जाल्यार हेर सगोत मेळ म्हूण समजता. देवाचे उतारे. देवाचे उपकार. सबाब सोरेस्पराक सोदता ती कालसां संतोष वरीत जावं. परतून म्हणया सोरेस्पराक सोदता ती कालसां संतोष वरीत जावं. सोरेस्पराक तुमी गितां गायात, कोन्नराची ताची स्तुती करात, ताचे उचोऱ्यांचे सगळेच कोडे की ती गायात, ताच्या पवित्र नांव अभिमान भोगात. सोरेस्पराक सोदता ती कालसां संतोष वरीत जावं. सबाब सोरेस्पराक सोदता ती कालसां संतोष वरीत जावं. सोरेस्पराचेर आनी ताचे पोदवेचेर ताच्यान मोन दवरात. दीस रात ताच्या मुखामळ सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या उचोऱ्या विस्मितांचो, ताच्या तोंटल्या निवाड्याचो उगडास दवरात. सबाब सोरेस्पराक सोदता ती कालसां संतोष वरीत जावं. ताच्या चाकरा अब्रामाच्या पुता दुवानो, ताणें विचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनो, तोच सोरेस्पर आमचो देव. शेकांशेक प्रितुमेचेर ताची पोदवी चलता. सबाब सोरेस्पराक सोदता ती कालसां संतोष वरीत जावं. उद्गाराक सगळी उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. कश्टांतल्यान तुमी पारी वावतल्यान तुमी मोजीशी याद सोगली. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे सोबे आसूं. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुमकां आसूं. दोन वसूलदार आनी वायटोवी मनशां जेजू उलयता ते आयकूंक ताचेशी येतालीं. आनी फारिसेव तशे धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटोव्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे बरोबर बसून जेवता खाता. देखून ताणें तांकां अशी एक वपार सांगली. तुमचे मदलो कोण एक 100 मेंढरां आशिल्लो मनीस तातले एक मेंढरू साणत जाल्यार ती 99 रानांत सोडून एक सांडला ते मेळसर ताका सोदूंक वचनासतना रावत. आनी ते मेळ्ळ्या उपरांत तो खुशाल जावन ताका कांदार मारता आनी घरा पावतोच इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजें सांडलोलें मेंढरू मेळ्ळां म्हूण म्हाका पोरबी दियात. तेच भाशेन हांव तुमकां सांगता, जिवीत बदलपाची गरज नासल्या 99 बऱ्या मनशां पासत संतोश जाता त्याहून ओदीक एक वायटोवो मनीस जिवीत बदली जाल्यार स्वर्गार संतोष भोगतलो. वो रुपयाचे 10 नाणे आशिल्लो कोण एक बायल तातलो एक साणत जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सारोण मारून तो मेळसर मेहनतीन सोदिनासतना रावत. आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत ती आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन म्हणटा, म्हजो सांडलोलो नाणो म्हाका मेळ्ळो म्हूण म्हाका पोरबी
दियात तेच परी हांव तुमकां सांगता एक पातकी मनीस जिवीत बोदली जाल्यार देवाच्या दुता मदें संतोष भोगतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयचे शुभ वर्तमान लुकाच्या शुभ वर्तमानांतली आमी आयकलां. हे शुभ वर्तमानांत एके भाशेन म्हणटात शुभ वर्तमानाचें शुभ वर्तमान, द गॉस्पेल ऑफ द गॉस्पेल्स. कित्याक ह्या शुभ वर्तमानांत आमकां नखेरीत भाशेन ह्या आवेस्वरांत आमकां जेजूचे बरे खबरेचो गिरोप मेळटा. आख्खी बरी खबर जेजू ह्या संवसारांत कित्याक आयलो ताचे एके भाशेन थोडक्यान हे शुभ वर्तमान आमकां शिकयता. फारिसेव आनी धर्मशास्त्री जेजूचेर दोन मुखेल गाराणी घालतात, आनी ती म्हणल्यार जेजू पातक्यां बरोबर चड मिसळ जाता, आनी दुसरें जेजू पातक्यांगेर जेवणाक वेता. आनी ही दोन गाराणी एके भाशेन जेजूचेर घातली म्हणटच आपूण कित्याक तशें कोत्ता तें दाखोवंक ह्यो वपारी तो तांच्या कानार सादयता. आयज ह्या आवेस्वरांत फकत दोन वपारी आमी आयकल्यात, पूण ह्या 15व्या आवेस्वरांत ह्यो 3 वपारी आसात. सांडलोलो मेंढरो, सांडलोलो नाणो आनी सांडलोलो पूत, वेचीक पुताची वपार. आयच्यो ह्यो 2 पयल्यो वपारी आमकां एके भाशेन उगडास कोत्तात की जेजू आमकां आमचो मोग कोत्ता, आमकां एके भाशेन सोंसणीकायेन आमचे थंय वागता, आपली काकूट आमकां दाखयता आनी हे भाशेन आमकां स्वागत कोत्ता. आनी जेन्ना ही वपार आयज आमी आयकल्या आनी जेजू ह्या संवसारांत येतच ही बापाची येवजण शार्ती पावूंक कित्याक आपूण पातक्यां बरोबर मिसळ जातालो, कित्याक आपूण पातक्यांगेर जेवणाक वेतालो, हे वपारींतल्यान तांकां दाखयता. 2 वपारी आमकां खेरीत भाशेन देवाचो मोग आनी देवाची काकूट आमचे थंय कितली स्पश्ट आनी उजळ आसा ताचो आमकां उगडास कोत्ता. तशे भाशेन ह्या राखण्यांक हो शेपड आसलो ताका हो सांडलोलो मेंढरो मेळ्ळो म्हणटच खुशालकाय भोगता. तेच परी हे वस्तरेक आपलो सांडलोलो नाणो मेळ्ळो म्हणटच खुशाल जाता. ही खुशालकाय तांच्यान आपणाक दवरूंक जायना, ही खुशालकाय ती वांट्टात, जेवण कोत्तात आनी हे भाशेन ही खुशालकाय दुसऱ्या सोबे एके भाशेन समोरमतात. देव आमचे सोबे हेच भाशेन आमचो क्रिस्तांवाचो धर्माचो एक गिरोप म्हणल्यार देव सांडलोल्यांचे सोदीक वेता आनी मेळ्ळी म्हणटच खुशाल जाता. आनी हे वपारी वरवीं जो घुसपागोंदळ ह्या फारिसेवांच्या धर्मशास्त्रांच्या मनांत आसलो तो एके भाशेन जेजू झाडून उडयता. आमकां सगल्यांक आयज ह्या वपारींतल्यान व्हडली शिकवण आसा, आनी ती म्हणल्यार देव आमकां रावता. आनी ह्या पासत हें आव्हान, ही चॅलेंज आमी दर एकल्यान घेवंक जाय, आनी ती म्हणल्यार आमचें जिवीत बदलून आमी देवा सरशी परत येवंक जाय. ही पयली शिकवण. कसलेय आमी पातकांत आसान जाल्यार जिवीत आमचें बदलूंक आमी पावल मारूंक जाय. दुसरी शिकवण म्हणल्यार देव आमकां रावता. आनी हे पासत आमी महापातकांत आसन जाल्यार कुंसाराच्या साक्रामेंतांत वचून देवा लागीं आमी संदान करूंक जाय, रेकन्सिलिएशन करूंक जाय. आनी हे भाशेन जर आमी करीत जाल्यार आमकां स्वर्गार दुबावा विरेत आमकां सुवात आसतली. आयज हे पवित्र मिसांत आमी वांटो घेता आसतना हे
ही देवाची काकूत आमी अदीक आनी अदीक अणभवूंक आनी आमकां कोण दुखयतात तांचेय सोवे आमी एके भाशेन बदलाक येतात तसली न्हय पूण तांकां बक्षितात तसली मनशां जावंक आमी ह्या मिसांत मागुया. मारिया सांतान ही आमची भयणीचो मोगान उगडास करून ह्या मिसांत आमी मागता. कसल्याय पातकाक लागून आजून पासून ती स्वर्गार वचपाची उरले जाल्यार देवान तिच्या सगळ्या पातकांचे बोगसणे दिवन तिका आपल्या गोपांत घेवंक ह्या मिसांत आमचे मागणें चालू दवरुया. बेटूने वेळार गीत घेवया नंबर C21. C21. उबी रावया. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हशें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक तुमच्या आनी आख्या पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मागूंक घेवं. कोणवाळे बापा, आमी मरून मोहिमेक पुनर्जिवन जावचे पासत जेजू कुर्सार मेलो आनी पुनर्जिवन जालो वा ताचो वाखाणणेचो आनी फारीकपणाचो योद्न मोही पासान मांडून घे आनी ह्या संवसाराक अंतरलोले मारिया संताना तुजे दुवेक मोहिमेवंत जिविताक उठूंक फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी दी सर्वेस्परात बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या हुकुमान आमी जल्मता. तुजे कुशे प्रमाणे आमचें जिवीत चलता. शेकी जे धुळींतली आमकां काडल्यान ते धूळ मातयेक परतून वेताव तेन्ना तुज्या हुकुमान पातकाच्या गुलामपणांतली आमी सुट्टा आनी तुज्या पुताच्या मरणान सोडयलोले आमकां ताच्या पुनर्जिवताचे मोहिमेक पावूंक तुज्या उतरान तूं जिवंत करताय. देखून देवदूतां आनी भोगत्या सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले इस्कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बॉक्सने मेळचें, तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट तिसरो उद्गार. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सुमया, संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतलें आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्री तुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा, सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा मारिया सांताना कुसेसा पेरेरा तुजे चाकरणीची काकूत कर. तिका ह्या संवसारांतली एक परस फाटीं तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवंतपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टाक वतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची आनी खेरीत भशेन आयज आपलो लग्नाचो वार्षिक दीस समोरंभतल्या रिचर्ड आनी मारिया हांची, तशेंच आयज सोल्माचो दीस समोरंभतात त्या जॉयल आनी ज्वानिता बाप्तिस्टा हांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माई सांगाती, भाग्योन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणे धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बुगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान वतरेकता. तर आमकां तशें उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलोली आमी सगळीं सुभागी.
सुमी आतां म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया नंबर D21. D21. प्रार्थूया. सर्गीच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या संस्कारांत वांटो घेतल्या उपरांत विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. मारिया सांतान आमचे भयणीक पृथ्वीर तुज्या कोरारांत तुवें वांटो दिल्लोय तशेंच आतां ह्या संस्कारा वरवीं तिका पूर्ण निर्मूळ करून जेजून जोडलेले सर्गीचे शांतीन सासणाक तिका वांटो दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमची सवे आसूं. आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडुपकार. गीत घेवया नंबर V12. V12.